पॉसिबल झाला आणि आमचे हे जे भाव आता परत म्हणतात की भाव जे आमच्या असेंब्लीन गेले त्यांनी सुद्धा एक इतिहास घडयलो आणि आता कोणाक जरी मिराबागान येतल्यानी जाल्यार 1000 वेळा विचार करचो पडटलो बाबा आमी मिराबागान अशें करता जर लोकांक नाका तो प्रोजेक्ट केन्नाय आमी येवपाक दिवचो आयज जो बंधारो येयलो बंधारो आमचो गांव नश्ट करपाक येयलो पूण त्या बंधाऱ्यान आयज आमचो गांव एक केलो आयज आमचे 3 मतदारसंघांक एक केले आयज गोंयभरच्या लोकांक एक केले आयज ह्या मिराबागच्या बंधाऱ्यान आयज गोंयांत क्रांती घडयली. आमी अशें म्हणटा की निसर्गान नटलेलो असो गांव जर आसत आनी तेजी सायडीन जर अशी जुवारी सारकी न्हंय जर व्हांवत आनी तेजो जर किलबिलाट जो झाडांचेर शेवणी बसता आनी तेजो किलबिलाट जेन्ना सकाळ फुडें लोकांच्या कानार पडत जाल्यार खंय दीस आसा हो बरो वयता पूण अशे अपशे कोणी लोक आसात तेंचे सकाळ फुडें नजर पडल्यार कामां जायना अशेंय म्हणटात. पूण हे सगळो इतिहास जो आसा तो चेंज केल्लो आसा. गोंयच्या इतिहासान नांव दवरलें आसा ते मिराबागच्या ह्या लोकांनी जी फाटल्यान आसा ती ज्या लोकांनी आपल्या हक्का खातीर आपले देव वाचोवपा खातीर किंवा आपली न्हंय जी जुवारी आवय ही वाचोवपा खातीर आनी जे शेवण्याचे आवाज जाता हे पक्षी वाचोवपा खातीर आयज गांव पेटलो आनी जवळ तब्बल 49 डेज म्हळ्यार हाफ सेंच्युरी एक दीस कमी आसलो हाफ सेंच्युरी जाता हे खंय तरी सरकाराच्या लक्षांत येयलें आनी सरकारान हो बंधारा कॅन्सल म्हणून तांकां जाहीर केलें. आतां आमचे मदीं जेन्ना अशी लोक जेन्ना आसा आमी हे खरोखर हे फ्रिडम फायटर म्हणपाक जाय कारण जेन्ना एसेंब्ली वचून आवाज करप ही सहजासहजी बारीक गजाल न्हू इतिहासाक नोंद जावपाची गजाल आनी फुडल्या पिळगेक जरी इतिहास येयलो जाल्यार ह्या लोकांची नांवां नक्कीच त्या हितूंत कोल्ली वयतली. हो तितलो अभिमान आसा तो मिराबागच्या लोकांक आसा. महिला ज्यो आसा खास करून ह्या महिला किंवा आमची जाणटी आई आसतली बारीक भुरगीं आसतलीं हांकां वालोर दिवपाक जाय. तेंचो हक्क कितें आसा तेंचो जर लढो दिलो त्या लढाक यश कशें मेळटा हें सगळें सरासरी गोंयभर दाखोवन दिल्लें हे मिराबागवासी आसा. आमचे मदीं आसा अश्विनी आसा. आमी अश्विनीक पयलींच विचारया की अश्विनी नमस्कार तुमकां इन गोवा. असो खंयचो फोर्स येतालो तुमकां किंवा तुमची तोंडांतल्यान जी उतरां आसतालीं ती भायर सरतालीं आनी सरकाराक शेवट आमी म्हणटात 49 डेज एंडिंगाक तुमकां हो निकाल दिवपाक तांकां भाग पडलो. एक्चुली हो जो मिराबाग गांव आसा हे गांवांत आमी ल्हानपणाच्यान हांगाच जल्मला हांगाच आनी हांव मरतलें बीन हांगाच. सो हांवें इन डिटेल हे गांवचे सगळी म्हायती म्हाका आसा ल्हानपणाच्यान ते आतां मेरेन. सो हो इतलो बरो गांव आमचो आमचे लोक सुद्दां बरी खुबशीं बरी सगळीं कामां खंय आमचें फंक्शन आसा देवळाचें चवथ म्हण दिवाळ म्हण सगळीं एकवटान सामकी सगळीं उमेदीन मनयतालीं. सडनली एक 1.5-2 वर्सां पयलीं गांवान आमची फुटाफूट पडली. हो पयलीन बंधारो जेन्ना येयल्लो तेन्ना सुमितान आमचो आवाज उठयल्लो पूण तेन्ना हे खंय ना जाल्यार खंय तरी न्ही लोक अशी बरीच आमी कोण कोणा कडेन झगडूं ना कांय ना पूण एकमेकाक न्ही अशी फाट करून पळयतालीं म्हणजे अशी उलोवपाक सुद्दां एकमेका कडेन तयार नाशिल्लीं. पूण म्हाका सुद्दां मनांतल्यान दिसतालें म्हणजे खूब वायट दिसतालें की आमकां हे लोकांक जालें कितें. ही जी फुटाफूट घालपी मनीस वेगळोच आमचो लोक बेश्टोच हांगा फुटाफूट घालून एकमेकाचें तोंड वांकडी खरेंच बरें दिसना दुसरो आशिल्लो. आनी आमची जात्रा म्हण चवथ म्हण दिवाळी म्हण अशी उमेदीनशी वचनाली जेन्ना सगळे लोक एकठांय जाता तेन्ना खरेंच उमेद दिसता न्ही. पूण म्हाका सुद्दां जाल्यार अशें दिसलें की बाबा हो परत बंधारो येता आनी आमगेले हे लोक अशेंच उरतले काय अशें दिसलेलें. पूण ना खुबशे जाणांक न्ही अशें फुटाफूट घालपाचो प्रयत्न केलो. आमच्या लोकांक सुद्दां हांगा माटवां बसलेले लोकांक सुद्दां सेपरेट करपाचो प्रयत्न केलो. इवन म्हाका सुद्दां कॉल आयले 2-3 वेळा बाबा तुजे फाटल्यान कोण बरी पार्टी आसा काय कितें गो तुका मोठो पावर आसा काय कितें. म्हाका एक्चुली ह्या पॉलिटिक्सान कांयच खबर ना हितून आमी सगळे ना इंट्रस्ट ना आनी आमकां ते तितून केन्नाय आमी पडलीं बीन ना आज मेरेन. पूण म्हाका अशें दिसलें की जर आमी आज एकठांय आयलीं जाल्यार हो गांव जो आसा तो आमी वाचोवंक शकता. आनी सगळीं अशें करून न्ही हेंचे सांगातान आमी सगळीं जाण एक जालीं कित्याक हो गांव वाचोवपा लागून. आनी आज न्ही आमी परत सगळे एकठांय आयल्यात कळ्ळें. आनी म्हणूनच हे पॉसिबल जाला. आनी आमचे हे जे भाव आतां परत म्हणटा की भाव जे आमच्या एसेंब्लीन गेले तेणी सुद्दां एक इतिहास घडयलो. आनी आतां कोणाक जरी मिराबागान येतले न्ही जाल्यार 1000 वेळा विचार करचो पडटलो बाबा आमी मिराबागान अशें करता जर लोकांक नाका तो प्रोजेक्ट केन्नाय आमी येवपाक दिवचो ना. अश्विनी अशें कितें जातालें की जेन्ना तूं फुडें सरतालें आमचे युवा बरोबर खंयचो फोर्सूक येतालो जेन्ना तूं उलयतालें तेन्ना अशें पोटतेडकीन उलयतालें गांव वाचोवपा खातीर काय खंयचो राग येतालो. ना राग म्हणजे गांव वाचोवपा खातीर आनी आमचे सगळे लोक आमचे बरोबर न्ही म्हणजे आनी आमी कितें
कसले वायट हितून वचून आशिल्ले, वायट हेतून आमी जगण नाशिल्ले. आमचो गांव वाचोवपाक जाय आशिल्लो आनी हें लिगल आशिल्लें. जे सरकारान केल्लें न्ही, हो जो कोणार मारला थंय तेणी कोणाकूय सांगूना बाबा आमी खणटा म्हणून हांगा. बरें ते एनओसी दाखयली ते पयलो प्लॉट आशिल्लो. हें सुद्दां सगळें बेकायदेशीरपणां तेणी केली आनी म्हाका सदांच आवडटा बेकायदेशीर जर आसा न्ही कायद्यान आवाज करपाक म्हाका आवडटा, पयलींच्यान म्हाका आवडटा. आनी म्हाका आमची सगळी कितें आमी काय खंयच्या बाबतीन आमी रॉंग करूना किंवा कोणाचे अन्याय करूना. जे आमकां पडटा, जे कायदेशीर आसा आनी ही फोटिंगपण करून आमचो गांव बुडयतात, आमचे हांगा देव आसा, आमी हांगा गणपती विसर्जन करतात, हें खंय ना जाल्यार खंय तरी नश्ट जातलें. मागीर आमी म्हणटो जालें एज जालें, आमची पिढीन खंय वचपाचें. एका लागून आमकां तो एक नेट येतालो आमी सत्यान आसा म्हणून. आयज तुमी जिखले आसा आनीक अशें जिखले आसता न्ही थापट खंय तरी वेगळेच कडेन पडलेले आसा. कशें दिसता मनांतल्यान कशें दिसता? मनांतल्यान उमेद दिसता ते थापट खंय पडू पूण आमी जिखली. हो आत्मविश्वास आनी हो आत्मविश्वास जेन्ना आपल्या स्वताच्या मनां आसा तेन्ना सगळें जाता. आमी पळयता लिडरशीप कशी आसपाक जाय. सगळे लिडर आसा पूण लिडरशीप कशी आसपाक आनी लिडरशीप फुडें व्हरता आसतना अनेक प्रश्न आनी अनेक तेजे दडपण येता पूण ह्या दडपणाचे मात करून जो फुडें वयता तोच जैतवन जाता. आनी हो इतिहास आसा मिराबागान दाखयला आसा. संकेत भंडारी आमचे कडेन आसा. संकेत पळयताले 49 days हे सादी गजाल न्हू. म्हाका गोंयच्या इतिहासान पयलें एज्युकेशन आसलें 49 days. चिंबल सुद्दां कमी आसलें. संकेत एकंदरीत जर पळयत जाल्यार 49 days कशें गेले? 49 days म्हणल्यार म्हाजो पर्सनल अनुभव सांगपाक म्हणल्यार म्हाका ह्या 49 डेजान हांवें खूब कितें गेन केलें. बरोबर, हांवें नवो एक गांव गेन केलो. नवी जी फॅमिली जी आसा पळय ही सगळी फॅमिली तेंचो जो मोग म्हाज्या खातीर आसलेलो तो गेन केलो. आयज जो बंधारो येयलो, बंधारो आमचो गांव नश्ट करपाक येयलो पूण त्या बंधाऱ्यान आयज आमचो गांव एक केलो. आयज आमचे 3 मतदारसंघांक एक केले. आयज गोंयभरच्या लोकांक एक केले. आयज ह्या मिराबागच्या बंधाऱ्यान आयज गोंयान क्रांती घडयली. आयज ह्या 49 दिसान जर हे पॉझिटिव्ह सायड, नेगेटिव्ह सायड जाल्यार खूब कितें आशिल्ल्यो. जावं हो आमचो एजिटेशन मोडपाक हें करताले. खुबशे आमचे जे लोकांक सायडीन काडप, तांकां पर्सनली टार्गेट करप, तांकां खंय तरी ट्रान्सफर मारप, अशें खुबश्यो आमचे जे बायलां आसले तांकां आयज पणजे सुद्दां ट्रान्सफरूय जाल्ल्यो आसा. सो तरी आसतना इतले सगळे त्रास सहन करून सुद्दां ती आयज पर्यंत लास्ट पर्यंत ती हांगा रावली. आनी एक पळोवपाक मेळ्ळें की जेन्ना जेन्ना आमी एकवटान रावतात तेन्ना तेन्ना आमी हो जो सक्सेस आमकां मेळटा. आनी आमचो जो लढो आसलेलो हो सत्या खातीर आसलेलो. ही पर्सनल कॉज हांगा कांयच नासलेलो. हो सोशल कॉजा खातीर आमी हो एजिटेशन आसलेले. आमकां आयज आमी विक्ट्री मेळ्ळी पूण कोणाक पर्सनल बेनिफीट कोणाक जावना. बरोबर, हे जे बेनिफीट आसा हे आख्ख्या आमच्या गोंयभरच्या लोकांच्या खातीर हे बेनिफीट आसा. आयज आमी गोंयभरच्या लोकांचे उदक आयज वाचोवन दवरलेलें आसा. ही आमची गोंयची जुवारी न्हंय आमी वाचून दवरलेलो आसा. हो आमचो गांव वाचून दवरलेलो आसा. ही आमची जी सावड्डे कुडचडे आनी सांगे मतदारसंघ आमी वाचून दवरलेलो आसा. सो ह्या इतल्या लोकांचो जो विशय आसा हो मिराबागकारांनी आयज लीड घेवन जो मुखार व्हेलो. आयज खरेंच ह्या ज्या जी महिला जी हांगा आसात खरेंच तांकां खरेंच म्हाज्या कडेन शब्द ना एक्सप्रेस करपाक. कित्याक हांवें जरी सुद्दां आमी 4-5 जाण जे आमी स्टार्टिंगच्यान हें घेताले. आमी पयलीं जेन्ना 3 आसा आमी 5 जाणूच, हांव आपा, उपेंद्र, सागर, हे आमी खंय तरी बसोन भायर बसोन जावं कोणाक मेळोन जावं एक्टिविस्ट स्पेशली. आनी एक हांव तुका सांगपाक सोदता हेज्या फाटल्यान ह्या लड्या फाटल्यान आमकां जर सगळी गायडन्स केला म्हणटा तें अभिजीत सरान. कळ्ळें न्हू, अभिजीत सरान. आनी हांव तेज्या कडेन पावपाचें तेज्या फाटल्यान आमकां एक मनीस मेळ्ळो तेज्या फुड्यान पावपाक. तो म्हणटा तो आमचो गॅबी, कुडचड्या वयलो गॅबी. तुमी सगळे वळखता. केन्ना हे पयलीं जेन्ना जो बंधारो येयल्लो, जेन्ना आनीक जे हांगसरले दुसरे आमचे भाव जे मिराबागाचे दुसरे भाव जेन्ना ओपोज करताले ते टायमार म्हाका गॅबीन फोन केलो आनी सांगलें की असो एक मनीस आसा तेज्या कडेन तुमी अप्रोच जाय, तो तुमकां गायड करतलो.
तशें हांवें त्या हांकां जे आमचे भाव आसा तांकां सांगलें आनी तांकां थंय तेजे कडेन अप्रोच करून दिलें. तेणे तांकां गायड केलो. मागीर आतां जे आमच्या टायमारूय आमी तेजे कडेन वचून जो फुडलो जो प्रोसेस आसा हो मुखार व्हेलो आनी तेणे आमकां इतलें गायड केलें आनी इतलें तेणे डॉक्युमेंटेशन हें तें सगळें केलें की तेजे वयल्यानूच आयज आमी खंय तरी मुखार आमचे मुद्दे मांडपाक पावले. तुम्ही म्हणले तशें गायड केलें कोण तरी पावलो आनी अभिजिता कडेन पावयलो तुका दिसना हे सगळें कार्यामारोचो आशिर्वाद आसलो म्हणून? ऑफकोर्स तो पळय हे जे कार्या मारू म्हूण जावं पुरुश मारू जावं संगमेश्वर जावं आमचो दर्यावयलो झरी देव जावं ते होली क्रॉस चॅपल ही जी देवळां जावं चर्च्यो ज्यो आमी वाचोवपाक मुखार चल्लेले त्या देवांनी आमचेर आशिर्वाद दवरलेलो आसा आनी हो आशिर्वाद आमकां केन्ना कळ्ळो जाणा जे दीस फस्टूच दीस आमी जेन्ना हें हाडिल्लें आनी जेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराची गाडी बंद पडली तेच दीस आमकां देवालें उतर मेळ्ळें बाबा आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा तुमी मुखार चला आपूण पळोवन घेतलो आनी तेच आयज तेणें दाखोवन दिल्लें आसा बाबा आपूण तुमच्या फाटल्यान रावलो आनी हें जें एजिटेशन आपल्या थळान जें नाशाडी करपाक तुमी येयल्ले तांकां तेणें हद्दपार केल्लें आसा. देवाचे कार्य मारू पुरुश मारू किंवा संगमेश्वर किंवा आमचे कपेल आसले ह्या सगळे देवाचे विश्वास आसलो आनी देवाने आशिर्वाद दिल्लो मागीर सगळें घडलां. आमचे मदीं आसा सागर जे आमी म्हणटात की एसेंब्ली गेले नंतर इतिहास केले अशे मनीस आसा. सागर आमी पळयताले 49 डे चेहऱ्याचे वेगळेशें चित्र निर्माण जातालें आनी जेन्ना निकाल येयलो तेन्ना तुमच्या मनांतल्यान तुमचे स्वताक कशें दिसलें? कशें आतां सांगो तुका हांव शब्द ना ते जालेच पूण कशें 49 डेज जे कशें काडले हे आमकां खबर आहा. हांगा म्हणल्यार कशें आहा जे माटवां लोक बसताले ज्यो आमगेल्यो ते बायलो आसतल्यो जावं जाणटी आसताले जावं आमी आसताले कितें जालां सगळ्यांनी आपल्यालो जो पळय काम धंदो सगळो सोडून भायल्यांनी आपलें घर जें आसा अक्षरशा अशें वाऱ्यार घातलेल्या भशेन जो सकाळी कोण देव धर्म करताले ते सुद्दां लोकांनी सोडून अक्षरशा सोडलेलें. अशें जातालें की आमी हांगाच आमगेलें आतां हें घर आनी हांगाच सगळें हांगाच हें जातालें कित्याक 2-3 सण सुद्दां आमी थंयच हें केल्या साजरे केल्या. तेन्ना हें जेन्ना पळय आमकां एक लेटर येयलें स्क्रॅप लेटर म्हणून येयलें न्हू इतली उमेद जाली की बाबा चल एक मोट्टी हितूंतल्यान आमी सुटले अशें आमकां जे त्रास काडले तेजे फळ मेळ्ळें. फळ मेळ्ळें. सागर पळय तुमी म्हणलें पळय की हांगा सगळे फॅमिलीशी येवन रावताले आमकांय दिसतालें आमी मुद्दाम येताले आमकांय हांगा येयले नंतर त्या माटवाक बरें दिसतालें कारण सगळे जे लोक आसले जे आमचे जाणटे आई आसले आमकांय आमचे आवय थंय बसल्या आनी ह्या उद्देशान सगळे आमी बीन येताले पत्रकार येताले. जेन्ना स्क्रॅप लेटर मेळ्ळें तेन्ना आनीक प्रश्न उद्भवलो तो खंय तरी जॅकवेलाचो. तेजे नंतर तुमी पुलीस स्टेशन गेले सगळें जालें आयज फायनल कितें आसा? ना आमी पयलींच सांगलेलें कितें आसा पळय हे जो जागे आहा पळय न्हू हांगा आनी कांयच कसलोय कितें जॅकवेल न्हू पंप हावस न्हू कांयच जावपाक हय देवान दाखोवन दिलें आनी आमी पयलीं सावन सांगताले हय हे हांगा थंय कांयच जावचें ना हे जाग्यार तरी ना हे म्हणून आमी पयलींच स्पश्ट केल्लें. मिराबाग शांत वाठार मिराबाग हो सगळ्या धांवपी म्हळ्यार कोणाल्या संकटाक जेन्ना बंधारो येयलो जेन्ना हे संकट येयलें तेन्ना गांवांक फूट पडली आनी गांवांक फूट घालपी सगळ्याक खबर आसा कोण आसा. आयज त्या मनशाची परिस्थिती आयज तुमी गांव एक जाल्लो आसा आनीक जे विरोधक आमी विरोधक म्हणयात ते विरोधक सुद्दां आसले ते सुद्दां आयज तुमच्या यशा बद्दल आयज म्हणटात की तुमी बरें केल्लें आसा गांव वाचयल्लो आसा. आयज जे कोण हांगा हाडपाक पडटाले तेंची परिस्थिती कितें जाली? ना कितें आसा मरे हितू कशें आसा हो बंधारो येयलो पळय न्हू तेन्ना हांगा राजकारण सुरू जालें पूण आमी कोणा अशें वायट अशें म्हूण आसले आमी गांवचे सगळे लोक आसले पळय न्हू सगळे एकच आसले पूण हें कितें जालें मातशें फुटाफुटी करपाचे प्रयत्न जाले ना अशें म्हणून न्हू पूण हांव एकूच सांगता हो गांव जो आसा पळय न्हू पयलीं एक आसलो आनी आतांय एक आसा आनी हेजे मुखारूय एक आसलो हे सगळ्यांनी समजून घेवचें जे पळय कोण हे फुटपाचे जे पळय हे करता पळय न्हू तशें कांयच जा आनी जावचेंय ना. आनी कार्यामरो आनी तुमचो श्रीकृष्ण देव आसा फुटपाक दिवपाक गांवा बरोबर दवरतलो. आमकां कित्याक विचारचें पडलें की आमकां वारंवार फोन येताले की जो मनीस केन्ना पिक्चराक ना तो आपूण पिक्चराक स्वता दाखयतालो आनी तेजे कर्माचें फळ ताका मेळ्ळें आसा. आपा आमी आपा फुडें मुद्दाम वयता. आपा हो आमचे हितून भितर जर पळयत जाल्यार खूब बुजुर्ग आसा विचारवंत आसा आनी विचारशैली घेवन जे भुरग्यांक तयार केले आमी संकेत पळयता संकेत अनेक एजिटेशन केलें तेणी रस्ते हाडयले तेणी आवाज केला सरकारा विरोध पूण ज्या मनशाचो आशिर्वाद जेन्ना मेळटा असो मनीस जेन्ना तेंचे बरोबर आसा तेन्ना संकेत म्हाका दिसता तुमकांय फोर्स भरपूर मेळ्ळो की आपा आमचे बरोबर आसा खंय तरी कार्यामरो आमचे बरोबर आसा. आपा हे सगळे एकंदरीत वातावरणांतल्यान आयज तुका समाधान कशें मेळ्ळें? पळय सद्या तुमी जे म्हाजे इतली उल्लेख केला न्ही तो तुका देव बरें करूं म्हणटा पूण तें श्रेय हांव सगळें हेंकां दिता कित्याक जितलो आमचो संगीत बाबान म्हळ्यार जितलो रोल आमचो आशिल्लो पळय तितलोच रोल हे आमचे गांवच्या भयणीचो आनी लोकांचो आशिल्लो कळ्ळें. तर आज आतां सागर बाबान म्हणून आमचे कडेन शब्द ना सांगपाक करपाक कळ्ळें पूण हांव एक सांगपाक सोदतां आयज जें पळय सरकार जे मार्गान वचूंक लागला पळय
ते पद्दतीन आमी आयचो बंदराचो विशय सुटाव जालो असो जरी म्हटलें जायत फुडें आमचेर विघ्न येवची ना संकट येवची ना अशें आमी निश्चितपणे सांगूंक शकना तेन्ना आमकां एकूच आमचो रस्तो आमी एकूच आमचो हें आसपा जाय की आमचो गांव एक आमची युनिटी हें आमची पुरती न्ही हर गोंयकारां पसून गोंयकारां पसून हांव म्हणटा गोंयकारां पसून तें दवरपाचें कित्याक आज संगीत बाबा म्हणल्यार त्या 3 संगमेश्वर ह्या नांवान तशें म्हणलें पळय तशें पळय हे न्हंय तशें 3 आनी 1 जावन संगमेश्वर हें नांव पडलें आनी तशेंच हे 3 गांव एक जाले ते निमित्तान न्हंयो 3 एक जाले आनी गांव 3 अशें एक पळोवपाक गेल्यार एक वेगळेंच हांगसर तें एक वातावरण तयार जाल्ले कडेन आसा कळ्ळें तेन्ना हें सगळ्या सांगें सावड्डे कुडचडे हे सगळे लोकांक हेची गरज आसा एकवट धरपाची युनिटी दवरपाची आयज जेन्ना आमी आंदोलनाची जी चळवळ चालू केली ती गोंयभर लोकांक उल करूनच आमी हर एक एकांक उल करताले आतां जर आज आमगेलो प्रश्न सोंपलो जाय जाल्यार गोंयांत अजुनूय खंय खंय तरी अजून आंदोलन चालू आसा तांकांय बरें गरज आसा आमच्या लोकांची सगळ्यांची गरज आसा आमी थंय सहभागी जातले आनी लोकांक आमी सांगता गोंयच्या लोकांक तेणी तांकां हें करचें कित्याक आज एक बोटान हो सुटाव जावची ना 5 एक मूठ जालें जायत जाल्यार हा सुटाव जालें कित्याक आमी त्या प्रूव करून ते केलां आज 3 मतदारसंघाची एक आनी चड कुडचडे आनी चड एक जावन जालना आशिल्लें सांगे एक जायनाशिल्लें जाल्यार हो सुटाव जायना जेन्ना 3 मतदारसंघ एक जाले तेन्ना सरकाराचेर लोड येयलो आनी सरकारान आयज हो प्रश्न आमचो सुटाव करून घेतला आमकां आपण सांगले आसा की हो जो प्रश्न जो आसा तो सुटाव करून घेतला आसा एकच सांगपाचें आसा आमी वारंवार इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ह्या लोकांचो जो प्रॉब्लेम आसलो तो दाखोवपाक जाय प्रत्येक लोकांची आमी पर्सनली इंटरव्यू घेतली प्रत्येक लोकांचो विचार आमी तुमचे मुखार दाखयलो आतां गोंयच्या लोकांनी आयज जाणून घेवपाक जाय जेंचे अन्याय जाता ते लोक आयज सेपरेट न जाता गांवांक 2 फूट न घालता एक जर जालें जाल्यार असो इतिहास घडोवपाक शकता आमी हेजे पयलीं सांग्यार IIT प्रकल्प जाल्लो अशेंच जे आसले ते बायलो मनश्यो जाणटी लोक रस्त्यार देंवताले आनी त्या लोकांनी सगळ्यांनी एक जावन IIT हद्दपार केलो सेम चिंबल प्रकरण जाल्लें चिंबल सेम लोकांनी हे केलें आनी इतिहास जर करीत जाल्यार मिराबागच्या लोकांचो आमी सगळे आमची आई आसा खरेंच तांकां तेंचो आशिर्वाद घेवन हे भुरगीं जेन्ना वयता तेन्ना खंय तरी फळ हें मेळटा आनी अशेंच संकेत आसतलो किंवा उपेंद्र आसतलो किंवा आपा किंवा सागर आसतलो आनी उमेश हेंच्या सगळ्यांनी ह्या लोकांचो आशिर्वाद घेतलो म्हणून खंय तरी आज यश मेळ्ळा जो कार्या मारो आसतलो पुरुष मारुदेव आसतलो संगमेश्वर आसतलो चेपेल आसतलो हे सगळे देव जेन्ना मनशाचे आशिर्वाद दिता तेन्ना खंयच्या संकटाक सामोरे वचपाचे शक्ती जी आसा त्या युवा ब्रिगेडा आसा आनी तेच हे मिराबागाचे लोक आसा इतिहास जमा केल्लो आसा आनी हेजो उदाहरण गोंयच्या लोकांनी घेवचें आनी जर संकट येता सरकार नाका आसले प्रकल्प जर तुमच्या माथ्यार मारता जाल्यार सगळे लोकांनी एक जावचें आनी विरोध करचो तेन्नाच असली जय जो आसा तो मेळटलो मिराबाग आयज शांत आसा मिराबाग वाठार हो पयलींचो आसा अशेंय दिसून येयल्ले आसा मिराबागचे लोक कितले संयमी आसा आनी कितले आक्रमक आसा हें सुद्दां गोंयच्या लोकांनी पळयल्लें आसा मिराबागच्या लोकां कडेन किंवा ह्या जुवारी कडेन परत एकदा WRDन किंवा सरकारान खंयच्या प्रकल्पाक लागून ह्या लोकांक त्रास करचो न्हू नाल्यार हें जे जशें हेजिटेशन जालां ज्या पद्दतीन न्याय मागपा खातीर ज्या पद्दतीन न्यायाक विरोध करून जेन्ना यश घेतला हेजे फुडें सुद्दां अशीच आक्रमक भुमिका हे लोक घेवपाक फाटीं रावचना हें तेंच्याच शब्दांनी कळटा इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.